Szakaj są to smakami dolia. Aveta, aveta, aveta. Eva shivik swasturu aveta, aveta, aveta. Tu so usvar pochita. Tu visashi mor koloi. Shividi suri aveta, aveta, aveta. Shalkai suntus makadi tolia, aveta, aveta, aveta. Eva shivi swasturu aveta, aveta, aveta. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो. जेजू तुमकां कृपा दिवं. मागीर मोगाचो येवकार तुमकां सगळ्यांक आयची मिसाची भेटीन. आयच्या दिसाक आमी मिसाची भेटयता. देवाक दिन वासून मार्ता मिस्किता आपल्या जल्माच्या दिसाक देवाक दिन वासून ही भेटयता. दुसरें दिसा केविन फेर्नांडीस आपल्या 21व्या जल्माच्या दिसाक देवाक दिन वासून ही भेटयता. देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक आनी तांच्या गोराब्यांचेर आशिर्वाद घालूंक हे भेटींत मागुया. तशेंच आयज आपलो जल्माचो दीस मनयता जोकीन डिसोजा, मारिना लुईस आनी आयज म्हजो डॅडी आयज आपली 88 वर्सां देवाक दिन वाजता. ताचे पासत आमी सगळीं मागुया. तशेंच भाव भयणीनो आयज आमच्या मागण्यांत दवरुया पंचायत इलेक्शन्स जीं जावपाचीं आसात. आयज निमाणो दीस फॉर्म्स भरपाचो, विड्रॉ करपाचो. आनी कालच्या दिसाक दुखाची खबर अशी आमच्या गोंयांत नाका जाल्ल्यो वस्तू ज्यो जातात लोजेच्यो कश्यो पुलीस पासून येवन जे कोण कॅन्डिडेट्स आसात तांकां सतायतात. आयकोंक बरें दिसना. तर असल्यो नाका जाल्ल्यो वस्तू वो पयशांचो फोदोड वो जे कोण कॅन्डिडेट्स बसपाचे आसात तांकां धमक्यो दिवप, तांकां कुशीन काडप असलें जायना जावपाक. पूण आमची पंचायत इलेक्शन्स बरे भाशेन जावपाक आनी लोकांच्या हातान जी पदवी दिल्ली आसा आमच्या संविधानान ती बरे भाशेन पाळपाक सगल्यांनी आमी खेरीत भाशेन मागुया. आनी जे कोण असलीं आडगां करतात तांकां जाग्यार घाल म्हूण आमी देवा लागीं मागुया. हेर सगळीं आमची उरलेली मागणी ओगीच रावन देवा मुखार दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. सर्गीचें राज जावन आसा एका मोतया सारकें. सर्गीचो तेवो आमी दर दिसाक आमकां दिव. ह्या संवसारांत आमकां आपणावंक उलो मारता. आमी ह्या तेव्याक पासत उदीक आनी उदीक आमचें जिवीत सारूंक आमकां दर दिसाक आपल्या उतरांतल्यान तो जागयता. आमी सर्गीचें राज आमचे मदें हाडूंक विस्तारूंक आनी तें बरे तरेन आमी दुसऱ्यांक वांटूंक आमकां कोतकोत्यान मिसान कृपा मागुया. आज पवित्र सभा कुंकोळीच्या मार्तिराचो उगडास करता. किरीत भाशेन देवा खातीर आनी देवाचें राज विस्तारूंक ते वावुरले आनी आपूण आपल्या जिविताचें बलिदान रोख साक्षी जावन हे पवित्र सभे खातीर ओदीक विस्तारूंक आनी देवाचें राज दुसऱ्यांक मेळूं म्हूण ते वावुरले तेन्ना आपूण मेले तेन्ना तांचे ह्या मरणाच्या बलिदानांत आमकांय बरेपण आयलें. तर देवाक आमी दिनवासतना उदीक आनी उदीक आमकां देवाचें राज विस्तारूंक आदार दी म्हूण खतखतें मिसान कृपा आनी बोड मागून घेवया. आनी पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरून म्हणुया. हांव पातकी सर्प दिता देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध.
एपासोद बागून सदांचांक वरमरी सगळ्या दोदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थना सूर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक सुमया काकूत कोर सुम्या काकुटकोर क्रिस्ता काकूत कोर सुमया काकूत कोर सुम्या काकुटकोर प्रार्थुया देवा तुजेर पातयेतल्यांक तूं सांबाळटाय तुजे विणे कितेंच पवित्र न्हय कित्याकूच मोल ना ओदीक ओदीक तुजी काकलूत आमकां दाखय नातास्तान आमचें काळीज सदांकाल तोखतल्या देण्याचे दवोच्याक सोरतल्या वस्तूंचो ह्या जिवितांत फावो तो उपयोग करूंक तूंच आमकां वाट दाखय आनी तेच वाटेन आमकां चलोवन व्हर आमचे सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान रासूच चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप कोटा म्हज्या आख्या देसान जोगड्यांचो आनी बेडाचो मनीस जावं आवय गे म्हजे तुवें म्हाका जल्म दिलाय तांकां हांवें उश्णें दिवंक ना उदारूय तांचें घेवंक ना तोरी तीं सगलीं म्हाका शिरापतात तुजीं उतरां म्हाका पावतालीं तेन्ना हांव तीं आशेन गिरासतालों तुजें उतर जालें म्हजें दादूसपण म्हज्या काळजाचो संतोश कित्याक सोरेस्परा दोळबाराच्या देवा म्हाका तुजें नांव घालां अधर्मी मनशांच्या सांगाता हांव बसूंक ना तांचे बराबर हांव मिरवूंक ना तुजो हात म्हजेर आसलो देखून हांव म्हजो एकलोच बसून रावतालो कित्याक तुवें म्हाका तांच्या कांटांतल्यान बोलयलोय म्हजेर सदांच कोश्ट कित्याक म्हजे गाय कित्याक बरे जायनात तांकां ओक्ताचो गूण कित्याक पडना फटयलोल्या वाळा वरी आनी फसयतल्या उदका भाशेन तूं म्हजे ताय वागूंक सोदताय हाका सोरेस्परान असो जबाब दिलो तूं परतून येशी जाल्यार हांव तुका नव्यान म्हजे सेवेक लायतलो पोळकी न्हय पूण मोलाचीं उतरां उलयशीं जाल्यार तूं म्हजेंच तोंड कशें जातलोय तीं तुजेशीं परतून येतलीं पूण तूं तांचेशीं परतून वचूं नाका हे पोरचे विरूद्ध हांव तुका पितूलची गोट उनोत करतलो तीं तुजेर आड झुजतलीं पूण तुजेर जोयत वरचीं नात कित्याक तुका राखूंक आनी सोदूंक हांव तुजें सोवें आसां अशें उलयता तो सर्वेस्पोर कोट्या मनशाच्या हातांतलो हांव तुका निवारतलो जबरदस्ती कोत्तल्यांच्या चोपक्यांतलो हांव तुका सोडयतलो देवाचें उतरें देवाचे गोड उपकार आमचो जबाब म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो सगलीं बरोबर म्हणुया म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार देवा म्हज्या म्हाका इजा दितल्याच्या चोपक्यांतलो म्हाका राख आनी वाटाय वायट करतल्यांच्या हातांतलो म्हाका तूं निवार रोगताक तानेल्याच्या घासांतलो म्हाका तूं सोडय जबाब म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो पळय म्हजो जीव काडूं ते दोडेक रावतात बोलीश मनीस म्हजे विरूद्ध पेडणें करूंक उपरासतात पूण हांवें कसलीच चूक करूंक ना सर्वेस्परा हांवें पातक करूंक ना जबाब म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो तूं म्हजें बोड तुजेरूच दोळे लायता खरेंच देवा तूं म्हजो किडो म्हज्या मोगाचो देव तूं म्हाका पाव देवा
म्हज्या शत्रूंचेर म्हाका जैत मेळूं दी. जाबाब, म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. हांव मुगेलो तुजें बोड वाकाणटा दर सकाळीं, तुज्या मोगाच्या किर्तन गायता, कित्याक तूं जालाय म्हजो किडो, म्हज्या आकांताच्या दिसा म्हजो आसरो. जाबाब, म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. तूं म्हजें बोड देवा, तुज्या मानाक स्तोत्रां गायता. तूं देवा म्हजो किडो, म्हज्या मोगाचो देव तूं. जाबाब, म्हज्या आकांताच्या दिसा तूं जालोय म्हजो आसरो. उद्गार. सुमी म्हणटा, हांव तुका इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापा कडचें हांवें आयकलां, तितलें हांवें तुमकां कळयलां. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून लोकांचे उरपोजीक मुळे सुर्गींचे राज शेतांत लिपलोल्या एका तेव्या पुरी. कोण एकल्या मनशाक तो मेळटा, तो मनीस नव्यान तो लिपोवन दवरता आनी ते विशीं कुशाल जावन वेता आनी आपणा कडेन आसा तितलें विकता आनी तें शेत आपूण विकतें घेता. तेच भाशेन सुर्गींचें राज नाजूक मोतयां सोदूंक भोंवतल्या एका वेपाऱ्या सारकें. एक उंच मोलाचें मोती ताका मेळटूच तो वेता आनी आपणा कडेन आसा तितलें विकता आनी तें मोती आपूण विकतें घेता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाण तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, जिवितांत आमी जायत्यो वस्तू संवसारांत आमच्यो म्हूण दवरता. जायत्यो वस्तू जावं भांगार, आमची बाटा बेसां, आमची गिरेस्तकाय जावं पयशे आमी बरे तरेन सांबाळटा, कित्याक ते वालोराची. आनी जेन्ना आमी ती सांबाळटा तेन्ना आमकां खूब सुरक्षीत बरे तरेन आमी ती दवरता. भांगार घोडयेक आमी सेफ डिपॉजीट हातूंत बँकान व्हरून दवरता, वा आमचे कडेन सेफ आसा जाल्यार तातूंत आमी लिपोवन दवरता, केन्ना आमी घालता. आनी आमच्या घरांत कितेंय तर परबी आसा, कितेंय बरें उंच आमच्या घरांत तर कसले फंक्शन्स आसात जाल्यार आमी ती वापरता. तशेंच आमची बाटा बेसां गरज आसा तेन्ना आमी ते बरे तरेन सांबाळटा कागदां तांची. ना जाल्यार आमी सगळीं उस्क्यान भरता. पयशे आमकां जाय तेन्ना आमी वापरता आनी जायते फावटी कुडे बऱ्या वस्तूंक आमी हे पयशे वापरता. आज दीस आमकां सुर्गीच्या राजा विशीं 2 वस्तू उलयता आनी तो म्हणटा, सुर्गीचें राज शेतांत लिपलोल्या एका तेव्या पुरी. ते शेतांत लिपलोलें आसा म्हूण एका मनशाक तें मेळटा आनी हो मनीस तें परतून लिपयता आनी वेता, आपल्या लागीं आसा तितलेंय विकता आनी शेत आपूण विकतें घेता, कित्याक ताका तें तेव्या थंय लिपलोलो आसा तो गरजेचो, तो व्हड म्हत्वाचो ताच्या जिवितांत. तशेंच सुर्गीचें राज तो म्हणटा एका नाजूक मोतया सारकें. एक मनीस आपल्या लागीं आसलेली तितली गिरेस्तकाय विकता आनी हे मोती उंच मोलाचे मोती म्हूण तो जाणा जावन ताका बरे तरेन तो म्हत्व दिता आनी आपल्या लागीं दवरता. बाबा भयणीनो, जेजू एके सुवातेर म्हणटा, तुमची मोतयां दुकरां सवें उडय नाकात, पूण तीच बरी मोतयाचो वालोर कितें तो आज आमकां कळटा.
कित्याक देव म्हणटा सुर्गीचें राज एका मोतया सारकें उंचा मोलाचें उंचा आमच्या जिवितांत. कित्याक आमी जेन्ना हे सुर्गीच्या राजाक वालोर दिता तेन्नाच की आमच्या जिवितांत दुसऱ्यो वस्तू आसात त्यो आमकां कित्याकूच उपकारना. जावं आमचें भांगर, आमची भाटां बेसां, आमचे पयशे, हेर आमची दोन दौलत. म्हणटच जायते फावटी कुडीक आमकां ह्यो वस्तू अदीक म्हत्वाच्यो कश्यो दिसतात. पूण जेजू म्हणटा थेवो जो ह्या सुर्गीच्या राज्यान आसा तो भोव म्हत्वाचो, तो भोव गरजेचो. कित्याक हें सुर्गीचें राज देव सगळ्यांकूच फावो करिना, आपुण्यान विचून काडलेल्या आपल्या भुरग्यांक तो दिता. आनी सुर्गीचें राज आमचे मदें अदीक विस्तारूंक आमी प्रयत्न करूंक तोच देव आवडटा. जायते फावटी घुडी हें सुर्गीचें राज विस्तारूंक आमी जायते फावटी विसरता. आमचे लागीं कितें आसा, देवान आमकां कसल्या कार्याक ह्या संवसारान धाडल्यात ते जायते फावटी घुडीक आमी नको. कित्याक आमी संवसारी वस्तूंनी गूल जाता आनी आमचीच बोडाय, आमच्यो गिरेस्तकायो, आमचें व्हडपण, आमचे लागीं आसलेले पयशे, आमचे लागीं आसलेली पदवी आमी बाबा भयण जायते फावटी दुसऱ्या सोबें ती वापरता आनी वायट तरेन आमी ताचो उपयोग करता. तेन्ना आमकां दिसता आमचे लागीं सगळें आसा. पूण सुर्गीचें राज तर आसत जाल्यार हें सगळें आमचें सोबें कचरो. म्हणटच जेजू आज तुका आनी म्हाका उलो मारता, सुर्गीच्या राजाचो एका मोतया सारको आनी एका तेव्या सारको तुमी बरे तरेन ताचें म्हत्व करात. कित्याक जेन्ना तुमी ताचो वालोर करतले तेन्नाच की तुमच्या जिवितान अदीक गिरेस्तकाय कसली आसा ती तुमकां गमून येतली. तेन्नाच की तुमी कितली म्हत्वाची ती तुमी समजून घेतली. तेन्नाच की देवा मुखार देव तुमकां कितलो आवडटा, देव तुमचो कितलो मोग करता आनी देव तुमकां कितलो आपुरबायेन रोचता तें तुमकां गमून येतलें. म्हणटच सुर्गीचें राज तुमचे मदें आसा, तुमच्या काळजान तें घातलेलें आसा. जायते फावटी आमच्या काळजान बाबा भयणीनो जायते आवडे आसतात, जायते ओंत्रेक आसतात. पूण हे ओंत्रेक आनी आवडे जेन्ना आमी बरे तरेन वापरता तेन्ना अदीक आनी अदीक बरेपण आमच्या जिवितान येता. आनी एक आवडो आनी एक ओंत्रेक जावन आसा सुर्गीचें राज आमचे मदें आसचें. हें सुर्गीचें राज विस्तारूंक आमी 2 दिसाक वावुरचें. कसले तरेन? बऱ्या कामांनी, बरे सेवेन, एकामेकाच्या भावपणान, शांतीन, समाजान आसा ती न्याय हाडूंक. समाजान जे कोण आमचे भावा भयण आसात, दामून चेपून अनिती खाल चेपलेलीं आसात तांकां वयर काडूंक, आमचे श्रिस्तीची राखण करूंक, अदीक श्रिस्ती आमकां कितें दिता ताचो बरो उपयोग आमी करूंक, निसणटण आसा तें पयसावंक, आमचे मदें दुस्मानकाय आसा ती, वेगळोजार आसा ते, आमचे मदें दुसऱ्या सोबें उंच सकयल हे भेदभाव आसा ते पयसावंक आमकां तो देव आपयता. तेन्नाच की आमचे मदें सुर्गीचें राज अदीक वस्तू आमी तें अदीक भाव भयणो विस्तारूंक पावतले, अदीक भाव भयणो तें आमी खोलायेन जियोंक पावतले. आज आमकां कृपा मागुया सायब, आमचें मन, आमचें काळीज ह्या सुर्गीच्या राजाचेर दवरूंक आमकां कृपा दी. हो थेवो कितलो म्हत्वाचो, हें मोती तुवें आमकां दिलां तें अदीक आनी अदीक आमी सायबा ताचो वालो समजूंक, अदीक आनी अदीक आमच्या जिवितान ताचे प्रमाणे जिवंक आमकां तुजी कृपा दी. आनी आमी सायबा तुजी हातयारां कशीं हे संवसारांत हें राज विस्तारूंक 2 दिसाक वावरूंक आमकां कृपा मागतना आज हे मार्तिरांचो आमी उगडास करुया. कित्याक तांणी आपल्या जिवितान हे सुर्गीच्या राजाचें म्हत्व ओळखून घेतलें. आपल्या जिवितान बाबा भयणीनो देवाचें राज अदीक विस्तारचें, देवा खातीर आमी झुजची, देवा खातीर आमी मरूंक थंय आमी बाबूचे म्हणून ते कुंकोळी गेले. जायते फावटी घडयेक सरकार आनी दुसरे आमचे आसात ते मनीस दुसरेच ताचें म्हत्व दितात की पुर्तुगेज आयल्यान तांकां मारून उडयले. ना, म्हत्व अशें आसा की ते सुर्गीच्या राज्या खातीर थंय झुजूंक गेले आनी मार्तीर कशे थंय ते मेले. म्हणटच तांणी दिल्ली देख बरे तरेन आमी आपणावंक न्हय झुजून पूण खरें आमच्या जिवितान सुर्गीच्या राज्या खातीर आमीच देख जावंक आमकां कृपा आनी बोड मागून घेवया.
घेऊया C14 पेज नंबर 34 C14. तिने आमची बेडोंगाटा, आमची वाचा तातून घालता. आमची पोरां तूं कोरविता, स्वीकार करून तातून म्हाका. गोवा उगो म्हाका लाटा, ताका चोरून सोडीता. आमचे सुटून सोरपेटोयता, आमून केवून विनोद होता. आमचो उगो गोडोतलो, जेजूची कूड दोजलोलो. आमकां ओतून तो मेळटलो, जेजू आमचे वांचलोलो. ताकाचो रोस ओलोतलो, जेजूचे रोग ओसातलो. जेजू आमकां विमोळ दिलो, आमचो आत्मो जागो. म्हज्या भाव भयणी म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पद्विदा देव बापाक मानता तसलें सामून मागात. हे तुझ्या तांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी वयनी आमच्या याके पवित्र शुभेच्छा दवा सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्परा तुज्या उदारपणान आमकां दिल्या ती देणी आमी तुका बोमता. ती तूं दयेन मानून घे. ह्या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या संवसारांत पवित्र कर आनी सासणाच्या सुखाक पावय. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्विदारा आनी सासणाचे देवा सूर कड्यान सोदता जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या रोग साक्षांनी जेजूच्या पावलांनी चलोवन आनी आपले रगत वारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. ह्या परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोड करताय आनी अशें तांचे अस्कोतायेन क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बोड सोपून नायक परजोडायताय. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेद निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता. पवित्र पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नामी येता ताका सोय. सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच न्हू पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सुसूंक विच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडे. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुडे. तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास, नवे आनी सासणी कोराचें हें रगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा कुराक. Bavartaco good porgotuya. Gesù meno, Gesù ci gonzala,
बापा जेच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्ती पडूंक उडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची कास तुका समर्पिता. तुजी मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली आमी तुका दिन वाचता आनी जेची कुडें रगोस तरी आमी समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितमेचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेंत बापा, फिलीप नेरे आमच्या गुंडी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजी इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक चेंपूर जोरीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची एवेदी भोंवतून एकठांय जाल्ल्यांची दया करून आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती चौपोती बागेन सुसे बागेन धर्मतान सूर काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याची सुवरवी त्याची सुसांगता त्याची सुताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. दोन दिसाक देवाच्या राज्या खातीर आमी जिवंक आनी आमचें जिवीत जियेतना आमी अदीक आनी अदीक वावरूंक आमकां जिसून मागणें शिकयलां. तुजें राज आमचे मदें येवं म्हूण अशें आमी प्रार्थना करता. खतखत्यान जेजून शिकयलेलें मागणें सगळीं बरोबर म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या चे नांव पवित्र जावं, चे राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवादय करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरोंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरोशेन नत्रेकता आमकां तुजे उदार काकृतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिसता जी खुशी परमे तिका शांती दी आनी तुस्तिका एकवटान सांबाळ. जियेतान रासूच चलयताय सासनाच्या सासनांक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सगळे आसूं. माय मगन एकामेकाक शांती दिवं. देवाची शिरी संवसाराची पाप काटिले आमची काका कोर. देवाची शिरी संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूट कोर. देवाची शिरी संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी. म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मी कुम्या खातीर मागणें मोगळा जेजू मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सत मानता. हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूंन हांव सगळ्या वस्तूंन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता. आशेता. हे घडयेक एक घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटच शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आक्कोच आनी आख्खीच तुका एकवडटा. तुका एकवडटा. तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमीन.
प्रार्थुया. सुर्गींच्या बापा, तुज्या पुतान आपल्या कुश्टा मरणाच्या उगडासाक पुत्रा व्हडत्या मोगान आमकां घडोवन दवरला. तो संस्कार आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं सासणाचें जिवीत आमकां मेळोशें कोर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. भाव भयणीनो, आयज भोव पवित्र संस्काराची बोजवण 6 वाजतान जातली आनी आयच्या दिसाक आमी कुंकोळेचे मार्तीर हांचे जिविता वयर किरीत भाशेन देवाक दिनवाजतले. फादरान आयज सुरवातेकूय सांगलां, सेरमांवाकूय सांगलां, हे कुंकोळेचे मार्तीर जे आसा ते आमच्या भावार्थाचें बी आमच्या गोंयांत. आनीक गोंयची एसेंब्ली जी जाल्या ती जरी तर तुमी बरे भाशेन आयकल्या जाल्यार कुंकोळेचो आमदार जो आसा ताणें एक पॉयंट घातलेलो की आमच्या इतिहासान, इस्कॉलांनी आमचो इतिहास, हिस्ट्री शिकयतात, तातूंत ह्या इन्सिडेंटाचेर चॅप्टर घालचो, एक धडो घालचो, चिफ्टेन्स ऑफ कुंकोली म्हणून. तातूंत कितें घालतले, इतिहासान कितें सांगपाक सोदतले तें हांव अजून नकळो, लेसनान कितें कितें घालतले तें. पूण खेरीत भाशेन आमी जाणा जावया ह्या दिसा विशीं तें. हे जे मार्तीर आसात तातूंत एकलो गोंयकारूय आसा, डॉमनीक हें ताचें नांव, आनी तो कुंकोळेचो नेटीव आसलो. तशेंच रुडोल्फ आक्वाविवा हो यादनीक, तो ओर्लेचो पादविगार आसलो, ओर्ली. आनी ओर्ली पादविगार आसलो तेन्ना कुंकोळेचे थोडे जाण ताचेशी गेल्ले, आमकांय कुंकोळे इगोर्ज बांदपाक जाय. जाल्यार हो जागो पळोवपाक जेन्ना ते कुंकोळे आयिल्ले तेन्ना तांचेर हो आताक जालो आनी तांकां मारून उडयले. जाल्यार क्रिस्ती भावार्थाचे हे पयले मार्तीर गोंयांत, गोंयचे भुंयेर कुंकोळी हांगासर आमच्या ह्या क्रिस्ती मार्तिरांचें रगत पडलें. तेन्ना तावन क्रिस्ती भावार्थ वाडपाक लागलो. कित्याक अशें म्हणटात, मार्तिरांचें रगत भावार्थाचें बी, ब्लड ऑफ द मार्टर्स इज द सीड ऑफ आवर फेथ. जाल्यार हेंय मतीन दवरून आयज आमी पवित्र संस्काराची बोजवण करतले, तातूंत वांटो घेतले. आयज 6 वाजता जातली, तुमी सगल्यांनी येवचें. सर्वेस्पो तुमचे सगळे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. नवेनाची मागणी. शाश्वत आदाराचे माये, शाश्वत आदाराची माये, पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्यात तुज्या पांया लागीं लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरता सगलो म्हजो विस्वास. एक आकुतीचे माये चुचुरे कोर मोचे हांव आयकता. सगल्यांनी तुका पाचारलेली आश्रया आनी बरवाशा पातक्यांच्या जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवासो. पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताच्या उगोड तुझे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्या जो येता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजी सासनाचो चाकोर कसो. हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दिता. दिलो देखून म्हाका ताचे काकुतीन अविस्वास तुजे ताय खात्री जशें हांव सत मानता म्हज्या सासनाच्या साल्वासांवाची कोटा जायते पावटी आदी निर्भागी जावन पडलो. कित्याक
कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना उलो केलो ना हांव जाणो हांव सणो तुजे मसोतीन मसतीन हांव जैत वतली सयत वतलो हांव जाणो हांव सणो तूं म्हाका तूं म्हाका मसोत दितेली मसूद म्हूण दितली म्हूण जर हांवें जर हांवें म्हजी भेट अशी भेट तुका केल्यार तुका केल्यार तुजेर पातयेवन तुजेर पातयो पूण भियेता पूण भियेता पातकाचे ताळणेन पातक्यांचे तारणेन तुजो आदार तुजो आदार मागोना जायन म्हूण मागना सयत आनी इबाडीत म्हूण आनी बाडीत म्हूण म्हजो आत्मो म्हूण हो तर हो तर वर्तता उपकार वर्तता उपकार जो मागता जो मागता तुजे ताय तुजे ताय आनी हांव आनी हांव प्रातून मागता प्रार्थना मागता तुजे लागीं तुजे लागीं तुका दिसता तुका दिसता त्या प्रमाणे त्या प्रमाणे कोण भाशेन कोण भाशेन आनी केन्ना केन्ना म्हाका तो मेळूं म्हाका तो मेळूं ओदी करून ओदी करून एमकोणाच्या कोणाच्या चपक्याच्या वेळार सोपेच्या वेळार सदांच तुका सदांच तुका उलो मारूंक उलो मारूं आनी म्हणून तुका म्हणून तुका ए माये हे मरे आदार म्हाका आदार दी म्हाका दी शाश्वत आदाराचे माये शाश्वत आदाराची निर्मी नाका नाका हांवें सांडूंक सांडूं म्हज्या देवाक देवाक आमेन आमीन शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासत विनंती कर नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या तायेसा अस्तरामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूत जेसू बागीन मरे देवाची माये मागोप्यां शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासत विनंती कर नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या तायेसा अस्तरामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूत जेसू बागीन मरे देवाची माये मागोप्यां खातीर विनंती कर आता आमच्या मनाच्या वेळार शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासत विनंती कर नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या तायेसा अस्तरामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझा पूत जेसू बागीन मरे देवाची माये मागोप्यां खातीर विनंती कर आता आमच्या मनाच्या वेळार भगंती मरे बागीन मरे आदारती आदादी ओदृश्टाक अदृष्टा संपळ्ळोल्यांक सांपडलेल्या मोजत कोर मसत कर ओसोत कालचांच्या असत कर्जाच्या माग माग पोचे पासून पासून जा शराती शराती देवाच्या मुण्याऱ्यांची नेऱ्यांची विनोद कर कर सगल्या सगळ्या देवाक पेटयलेल्या पेटलेल्या अस्तऱ्यां पासत पासत फावो कर पावको तुजो आदार सादा सगल्यांक सगळ्या जे मागतात जे मागता तुजो सासनाचो शासनाचो आलाशिरो आशिरो तुका केले आमचो आसरो ए सायबिणी आदार दिनार गरजांत आनी दुखी कोणती प्रार्थुया येसुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मरयेक आमची माय कोर सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजपाच्या उपकाराक आमी मान दिता आमी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावंक तिचे मायपणाचो आलाशिरो बगूंक पाव सदां काल फोड तुजे सोडवणेचो तूं सोची येता आनी रासूर चलयताय सासनाच्या सासनाक थोडो वेळ उगी रावन पिडेवंता खातीर आमी मागुया आमचो आदार सोम्याच्या नांवार ताणें स्वर्ग आनी संवसार रचला सोम्या म्हजे मागणे आयक आनी म्हजे हृदय तुजेशी पावो सोम्या आसूं तुमचे सवे आनी तुमच्या सवे प्रार्थना तुका सोम्या देवा ह्या तुज्या चाकरांक फावो को सदांच बगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी नोदवंत आदारान बागेवन सदांच सांकवार मारीच्या ती निवारूंक ह्या काळाच्या कोंतींतल्यान बगूंक पावों सासणाचें दादोसपण क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे मोदें आसूं तुमकां राखूंक तुमचे विशीं तुमकां बाळगूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमची जोटून करूंक तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या संगती जियेतान रासवट करता सासनाच्या सासनाक शाश्वत आदाराच्या मायेच्या मागण्या वरवीं सर पदवीदार देवाचे बेसांव बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे तुमचे वयर देवळान सदां काल तोगू गायन घेऊया F7 पेज नंबर 88 F7 Gesù concelo
शक्ती